आपले दोळे उखलून आनी लोकांची ओडूर पोज आपणा शेता ती पळोवन जिजून फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवच्याक खंयचे म्हूण उंडे घेवचे. तांची परिक्षा करच्याक ताणें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जावन आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकेल्या किल्लोचो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे तांकां पावचे नात. तांचे शिसामुरले एकल्यान आंद्रेन म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आसात, 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक ते खंय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिन वाचून बसलेल्याक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी त्या दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात एकठांय करात, कांयच इबाड जावनय. बाबड्यानो, भारतान जायतो गरीब लोक आसा आनी थोडो गिरेस्त लोक आसा. हो गिरेस्त लोक आसा तो वांटिना आनी ह्या पासत जायतो गरीब लोक मुखेन मोत्ता. बाबड्यानो, आमी जायते पावटी अशेंच करता. आमी जायत्यो हांगा थी पार्ट्यो करता आनी जायते पावटी कितलेंच इबाड करता. जेजू म्हणटा कांयच इबाड जावनय. बाबड्यानो, कितेंय फुंकसां करता तेन्ना गरीबाचें चिंतुया, दुसऱ्याक वांटुया.